सध्या आता 70 वाठारांत लास्ट इयर ऑल्सो ते माकडतापाचे रुग्ण आशिल्ले. ह्या वर्सा सर कितें तशें तुमकां मेळ्ळें काय म्हणून? माकडतापाचे रुग्ण आमकां नोव्हेंबरांसून मेळोंक लागल्या. नोव्हेंबरा एकूच मेळिल्लो, आतां डिसेंबराक टोटल 11 मेळ्ळे, म्हणजे सगळे मेळून 12 जाले. हातूंतले आमी 2 पेशंट रेफर केल्ले बांबोळे, कित्याक हांगा फिजिशियन बीन नासलो. पूण आतां फिजिशियना ऑर्डर आयल्या, पळय केन्ना येता ते, अजून कांय ना ते. पूण सगळे नॉर्मल आसा आतां, प्रॉब्लम कांय ना सगळ्यांचे. ते बीन डिस्चार्ज जावन आयले हांगा, परत घरा आयल्या. आमची सेशनां पयलीं सोमार आनी बुधवार दवरले, आतां आमचे मातशे चेंजीस केल्या. एंटीनेटल हें जालां, वेगळे आयले दोतोर, ताका लागून आमचें इम्युनायजेशन जे हांगा दीस आसले CHCन ते आमी आतां मंगळार आनी शुक्रार दवरला. आनी आमचें एंटीनेटल चेंज केलां, पूण तें चालूच उरतलें. वॅक्सीन म्हणपाक गेले जाल्यार 5,000 अंदू कोटा आयिल्लो, तातूंतले 1,000 सोंपला ऑलरेडी हांगा आमचे कडेन. आनी IECत आमचें म्हणटा चालूच आसा. आनी ड्रायव्स बीन ते वॅक्सिनेशन, फाटल्या लास्ट ड्रायव आमी वेळग्यां घेतिल्लो, थंय 350 बेनिफिशरीज जाले एकच दिसा. आतां फुडलो आमकां कुमठळ घेवपा आसा, पूण आनी कार्यक्रम आसा, दुसरे प्रोग्राम आयिल्ल्या कारणान पळयता केन्ना घेवपा मेळपा जाता ते.